आमी विनोडा पंचायतींतल्या वॉर्ड नंबर 7 वळपे हे गांवान प्रोटेक्शन वॉलीचें फावंडेशन घातलेलें आसा. आज तेच्या खातीर आमच्या आमदारान आमकां खूब सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमी हांव अशें मागता की हांव तेका लागून सर पयलीं सराचे धन्यवाद दिता, धन्यवाद करता तांकां. तेच्या उपरांत आयज इतले जेंच्यांनी हे कामा खातीर आमकां जे फुडें फुडें आमकां काडले तेंच्यांनी आमकां जितलो पळय सपोर्ट केलो तशें तेतून म्हजे ग्रामस्थ आसा, मेन म्हणजे म्हजो मिस्टरूय आसा तेतून. तेका लागून परतून जे बाकी जे सगळे जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केला पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा, पळय पीडब्ल्यूडीचे ऑफिसर आसा, हेंकां हांव सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तेंच्या वाचून तर ही कामां जावंक शकना आनी सरान आमकां सपोर्ट केला तेच्या पण हांव सराक हें सांगता की फुडले आमची कामां आसा अशीच सरान आमच्या कडल्यान करून घेव करपाची आमची. कित्याक म्हाजे तशें न्हू म्हाजे बाकीच्या वॉर्डांतले तेंचीय कामां जावपाची अशी हांव एक सरा कडेन हें मागता. हे आमचे प्रोटेक्शन वॉलीचें काम आमच्या भाईच्या प्रयत्नान हें घडोवन येयल्लें आसा. ह्या फुडें सुद्दां आमचे अशेंच कामां फुडें जातलीं आनी आमची खुबशीं कामां पेंडींग आहात ती सुद्दां आमचो भाई आपल्या प्रयत्नान करून घेतलो अशी हांव आशा बाळगता. आयज खूब बरें दिसता कित्याक जे पळय आयज सरपंच मेंबर्स हे खूब बरें काम करता, अशें तेंच्यांनी कामां करचीं आनी लोकांक कितें गरजेक जाय ते ती कामां ती फर्स्ट प्रिफरन्स हांव करून दिता. अशीच कामां म्हाजी आसतली पेडण्यांक लागून जी कोणाक गरज आहा तेका पयलीं फर्स्ट प्रिफरन्स कामां दितलो. आनी जी पळय आयज हांगासर रोडाचेय बी आसा, इंटरनल रोड सगळे हांगासर हे जाल्ले आसा तेंकां प्रॉमीस करता हांव जाता इतले फास्ट सगळे तुमचे इंटरनल रोड हांव हॉट मिक्स करून दितलो.